फुडें वचूंक हांव कितें करतलो तो कितें करतलो न्हू हांव कितें करतलो ज्वारी गोंयची टिमेटा स्ट्रीप गोवन केली नायलॉन स्ट्रीप खूब खूब जाले आनी खूब करपाचें ना आतां तेच्याहून व्हडलें आत्तां जाता हे आतां ते अदानी अंबानी काबार शेतान घेतिल्ले आमकां गोंयकारांक घराले भायर काडटले. नमस्कार गोंयकारांनो, आयज हांव एक गोंयकार म्हूण तुमच्या मुखार उलयतां आनी हें प्रेजेंटेशन आमचो सायंटिस्ट जोबाब आनी थोडेच गोंयकार एकठांय येवन तयार केलां. दीस इज आवर टीम वर्क आनी ह्या प्रेजेंटेशनान थोडींच व्हिडियो क्लिप्स इंग्लिशीन आसात. ती कोंकणींतल्यान करपाक आमचो प्रयत्न चालू आसा. दोळे पावतात पूण हात पावना. तरूय आसतना वी वील ट्राय आवर बेस्ट. आनी आयज आमी दोन गोश्टी तुमच्या मुखार दवरतले. पयली गोश्ट, जरी तर आमी गोंयकार सदांचेच भाशेन दुसरे करतले म्हूण दुसऱ्याचेर पातवेन रावले जाल्यार आयज गोंयची परिस्थिती कितें जाल्या आनी फाल्यां गोंयची परिस्थिती कितें जातली तें आमी तुमच्या मुखार दवरतले. आनी दुसरी गोश्ट, जरी तर गोंयकार बऱ्या मनान विदावट एनी आयडेंटिटी फक्त गोंयकार म्हूण एकठांय जायत जाल्यार वॉट आर द पॉसिबिलिटीज तशेंच एक रोड मॅप आमी तुमच्या मुखार दवरतले. आनी निमणें कितेंय प्रश्न आसल्यार ओ सजेशन आसा जाल्यार ताचेर आमी विचार करुया. आतां पळोवया, तामिळनाडूच्या लोकांक जशी कापोस्ताद आसा तशी गोंयकारांकूय कापोस्ताद आसा काय? The sport was banned by the Supreme Court. A year later, Tamil Nadu saw massive popular protests demanding that the centre and the Tamil Nadu government take legal steps to hold Jallikattu. Everyone from all walks of life descending at the Marina Beach, demanding that the ban on Jallikattu be revoked immediately. After several days of protests, Jallikattu was finally legalized locally when the government of Tamil Nadu passed a law to amend the PCA Act. 2014 सुप्रीम कोर्टान बॅन केल्लो तो कायदो तामिळनाडूच्या लोकांक मान्य आसूंक ना. तेन्ना 2017 जानेराचे 4 तारखेर थोडेच तामिळनाडूचो लोक एकठांय आयले, फक्त 4 जाण. आनी त्याच म्हयन्याक जानेराचे 17 तारखेर हो तामिळनाडूच्या लोकांच्या एकवटाचो पावळ. आनी त्याच म्हयन्याक जानेराचे 23 तारखेर 2014 सुप्रीम कोर्टान बॅन केल्लो तो कायदो 2017 स्टेट गव्हर्मेंटाक एमेंड करचो पडलो. जरी तर बऱ्या मनान एकठांय जायत जाल्यार वॉट आर द पॉसिबिलिटीज हाचें हें एक एग्जाम्पल. आनी आमकां गोंयकारांक एक प्रश्न, जरी तर तामिळनाडूच्या लोकांच्यान 19 दिसां भितर फक्त 19 दिसां भितर एकठांय येवपाक जाता जाल्यार गोंयकारांच्यान 120 दिसांनी एकठांय येवपाक कित्याक जायना? आमी सगळे गोंयकार कंडिशन टू बी युजफूल इडियट्स टू आवर मास्टर्स? आमी सगळेच गोंयकार स्वार्थी, सेल्फीश? नो. आमच्या गोंयच्या सगळ्या गांवांनी बरें मन आसलेले गोंयकार आजुनूय आसात. तांकां फक्त एनकरेजमेंट जाय. आनी जरी तर गोंयकार बऱ्या मनान विदावट एनी आयडेंटिटी फक्त गोंयकार म्हूण एकठांय जायत जाल्यार नोबडी कॅन स्टॉप अस. टुगेदर येस वी कॅन स्टील सेव गोवा. आनी गोंयकारांक गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार चड गरजेची वस्ती हिरोवांची गरज ना, फक्त गोंयकारांच्या एकवटाची गरज आसा. We all know little bits, but none of us knows the whole, called I Pencil, in which he wrote about how a pencil came to be made and how nobody knows even how to make a pencil, because the people who assemble it don't know how to mine graphite and they don't know how to fell trees and that kind of thing. And by the way, that's one of the reasons that I'm not interested in the debate about IQ.
about whether some groups have higher IQ than other groups. It's completely irrelevant. What's relevant to a society is how well people are communicating their ideas and how well they're cooperating, not how clever the individuals are. येस गोंयकारा, इवन एक पेन्सिल करपाक पासून एकामेकाची गरज आसा. हिरोवांची न्हय. आनी गोंयकारा, आयज तूं कोणूय आसूं, एक शेतकार ओ सायंटिस्ट, आमकां सगल्यांक बुद्ध, इंटेलिजन्स आसा. आमी तें फक्त उजार करपाक जाय. एज फार एज इंटेलिजन्स इज कन्सर्न, यू आर नॉट लेस देन एनी लिडर. आनी हें आयज आमी तुमकां आमच्या दुसऱ्या भागान प्रूव करून दाखयतले हांव. See, there is a certain genius in every human being. Let me give you a fact. Every human is equally powerful in their potential. Every human is equally powerful. You look at the world and you say, look, am I powerful? Maybe, okay, I'm not so powerful. Boy, there's some very powerful people over there. And then you might say, well, how did they get to be so powerful? They didn't get more powerful. They just took away the power from us. And when you got less powerful, they became more powerful. So you've been programmed to be disempowered. Why? To control you. आनीक एक गोश्ट, आनी आमकां गोंयकारांक खूब गरजेची गोश्ट उडगास करता. गोवा पोर्चुगीज कॉलनी आसली. 1961 ह्या दिल्लीवाल्यांनी गोंयकारांक लिबरेट करूंक ना, वयल्यान गुलाम करून दवरल्यात. आयज गोंयांत IPS ऑफिसर्स, IAS ऑफिसर्स, IFS ऑफिसर्स गोंयकार कित्याक ना? 1961 तें आयज पासून जें गोंयकारांच्यान करूंक जावंक ना तें, जोरी तर गोंयकार बऱ्या मनान विदावट एनी आयडेंटिटी फक्त गोंयकार म्हूण एकठांय जायत जाल्यार 20 ते 25 वर्सां भितर गोवा कॅन बी वन ऑफ द बेस्ट प्लेस in the world. Try to understand about Finland, Denmark, Switzerland. What is the difference? There is no much difference. आमी गोंयकारांनी फक्त एपिजेनेटिक सजमून घेवपाक जाय. Called today epigenetic mechanisms. The Candle, who got the Nobel Prize for the gene and everything like this in human genome products, he said, genes by themselves do not harm you. If the environment is good, your genes will never harm you. You become a good person. That is what the gene scientists have said. And how do you control the genes? Control the genes by good environment. Your children's genes reflect only their potential, not their destiny. So it is up to us to provide the environment that allows them to develop to their highest potential. The fate of the cells wasn't due to the genes, it was due to the environment in which the genes were found and the cell was found. That determined the fate. Why is that relevant? You're a victim if genes control your life, but you're a master if environment controls your life. Why? You're the one that can change the environment. And all of a sudden you see you can change your genes. And this is the science of epigenetics. An 8-year-old telling his elder sister what to do. I published everywhere. I wrote down, I measured everything, and I said in 9 months, a group of children left alone with a computer in any language would reach the same standard as an office secretary in the West. I'd seen it happen over and over and over again. थोडी वर्सां फाटीं आमचें गोंय कशें आसलें ताचेर एक नदर मारुया. देवा लागीं मागता आमी जावचे फेलिजू ओ मानो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मानो म्हणून नाचोन उडोन निसरी सारका ओ मानो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मानो म्हणून नाचोन उडोन निसरी सारका ओ मानो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मानो म्हणून नाचोन उडोन निसरी सारका ओ मानो गोंयचो. आमच्या गोंयांत जायते गांव आसात. आदीं एक गांवांत सुमार 30 घरां आसतालीं. आयज एका गांवांत एक बिल्डींग येता जाल्यार त्या एकाच बिल्डिंगान शिमऱ्यांनी फ्लॅटां येतात. आनी ते एक फ्लॅटाचो प्रायस
80 लाख 90 लाख जाला तर कितल्या त्या गांवच्या गोंयकारांक ही फ्लॅटां घेवपाक पुरवडटलें? 2 जाणांक? 4 जाणांक? I lived with Native Americans. I experienced what it is. पूण सपनाक पासून चिंतूंक ना की ती परिस्थिती एका दिसाक गोंयकारांचेरूय येवपाक शकता म्हणून. फाल्यां एका गांवांत 150 घरां आसल्यार 150तलीं फक्त 50 घरां गोंयकारांचीं आसतलीं आनी 100 घरां भायल्यांचीं आसतलीं. फक्त 50 घरां गोंयकारांचीं आनी ताच्याकूय दोबराद ओ सुबेज भायल्यांचीं आसतलीं. एक गांवांत हें ऑलरेडी सुरू जालां. आमी मरे भुरगेपणान मरे हांगा काजू खांक येताले, आसाय खांक येताले, तेन्ना फकत हांगा 9 घरां आसलीं. 9 हे पळय हे सगळे कटींग करता. हे कोणाचे? गोंयकाराचे. कोणाचे? गोंयकाराचे एकट्याचे न्हू. आतां हे पळयलां न्हू तुमी. हे आतां 9 घरांची म्हाका दिसता 2000 सुमार घरां आहा ही. हे पळय आतां आनी म्हाका दिसता ही इतली घरां जाली आनी 2 वर्सांनी ह्या आख्या म्हाका दिसता सिटी जातली आनी आख्खे दोंगर काबार करूंक सोदता हो. 30-40 वर्सां फाटीं हाँगकाँग अशें आसलें. आयज हाँगकाँगची परिस्थिती अशी जाल्या. दुडवांचे आशेक लागून आनी गोंयकारांच्या नेणारपणाक लागून गोवाय अशें जावपाचें उणें ना. आनी हातूंत चडशे गोंयकार आसपाक नात. गोंयकार आपल्याच गोंयांत गुलाम जावपाचे आसात. जशे आयज नेटीव अमेरिकन्स जाल्यात पळय तशे. We actually don't believe in the word Native American because Native American it also has the word American in it. Around here it's kind of hard because all the drugs and alcohol. There's a lot of suicides and that kind of stuff. It's really sad to have alcohol here. It's used to divide Native people against each other because it can be used as a way to say, I am more Native than you, and I was a part of that too. We're treated like animals. They monitor our blood quantum. My grandfather actually doesn't want people, if he hears that somebody from the tribe is coming over, he won't come out of his room. America can stand back right now and watch as my own people attack. Thank you guys for sitting down with me. I would say welcome to you, but I'm on your territory, so I'll say welcome to me. Yes, नेटीव अमेरिकना भाशेन गोंयकारूय आपल्याच गोंयांत गुलाम जावपाचे आसात. आनी हें जाता तें गोंयांत वायट मनीस आसात म्हणून न्हय. नो, नॉट एट ऑल. इट इज बिकॉज सो कॉल्ड बरे गोंयकार म्हाका कित्याक पडलां वो दुसरे करतले म्हूण दुसऱ्याचेर पातवेन ओगीच रावून हें सगलें जावपाक एलाव करतात देखून. आनी थोड्या गोंयकारांक अशें दिसता की dirty work should be done by others. And I asked him, so how are you with me exactly? And uncle said, we are with you in spirit. Yes, uncle, I know. You run a family business. You have to be careful. There were moms and dads and grandmoms and some CFOs of some very reputed companies. What are you scared of? I have a family now. The same family that you're protecting with your silence will one day ask you what you were doing when their inheritance was being squandered. History will ask you. History will ask me. So people who run businesses, who have incomes, who have careers, who have reputation, who have something to lose or something to protect are silent right now. Does this sound normal to you? Too much to protect, right? Too much to lose. So what about those people who are standing up right now? Do they have nothing to lose? What do they have to lose? They have everything to lose. They have our identity to lose. Those who expect others to do the dirty work or दुसरे करतले म्हूण ओगीच रावतात ते गोंयकारांक आयलो ना देंवचार कळ्ळो ना संवसार. आमकां सदांच आतां प्रॉब्लेम करता दिल्ली वाले कोणूच आमकां हेल्प करिना ना पंचायत ना आमचो MLA बेदाणे मारले सारके आमी कंप्लेंट करिना म्हणून आमकां हें कशें भीक मागता तुमचे कडेन हांव भीक खऱ्यांनी भीक मागता गोंयकारांक पळय नीज गोंयकारां तांकां आमी सपोर्ट करा कित्याक तुमी जर तर आमकां सपोर्ट करिना जाल्यार आमकां आनी कसलोच हेल्प ना. दिल्लीचे लोक येवन आमचेर हात घालता हांगा म्हणजे कितें चल्लां तें तुमीच पळया हें आतां. I am the owner of Rosa Lobo.
We have been facing a problem from our neighbor here who has bought his property recently. He is from Delhi. When the first incident happened, we approached our local MLA and were taken to the Chief Minister. The CM called the DGP in front of us and assured us of stern action. But no action against Rajiv Arora has been taken till date. On the contrary, he comes again today with goons, and worst is the police accompany him in civil clothes and started damaging my property. I appeal to all Goans to be aware of the harassment caused to us Goans by a Delhiite with active participation of goons and police, which could also happen to you. Ays Maka, Falya Tumka. आयज गोंयकार खूब सेल्फिश जाला. म्हाका जेन्ना कितें वायट जाता तेन्ना गोंयकारा उठ न्हिदूं नाका. सगल्या गोंयकारांनी एकठांय जावपाक जाय. पूण जेन्ना दुसऱ्याक वायट जाता तेन्ना दुसऱ्याचे गरजेक आमी कितले पावलोले तेन्ना म्हाका कित्याक पडलां. हे आमच्या गोंयकारांच्या विकनेसाचो. आमच्या गोंयकारां मदें एकवट ना त्या आमच्या विकनेसाचो आज भायले सगळे गोंयांत येवन गोंयकारांचो फायदो काडूंक लागल्यात. हो आमच्या गोंयकारांचो एटिट्यूड चेंज जावपाक जाय बिफोर इज टू लेट. म्हाका कित्याक पडलां म्हूण वगीच रावपाचो वेळ गोंयकारांक आनीक उरोंक ना. आनी दुसरे करतले म्हूण दुसऱ्याचेर पातवेन वगीच रावले जाल्यार सेजानीच्या बोरवोशान रानीर आदोन दवरलोलें तें करपोन गेलोलें म्हणटात तशी गोश्ट गोंयकारांची जातली. फुडें वचूंक हांव कितें करतलो तो कितें करतलो न्हू हांव कितें करतलो. ज्वारी बंद केली, टिमेटाची बंद केली, नायलॉन सिक्स खूब जाले आनी खूब करपाचें ना. आतां तेच्याहून व्हडलें आत्तां जाता. हे आतां ते अदानी अंबानी काबार शेतान घेतिल्ले आमकां गोंयकारांक घालले भायर काडटले.